From the moment I saw you, my world found its way. Tiny hands reaching, your fingers in mine. You're the light in my days, my joy every night. I'll hold you forever with all of my might. When you fall, I'll be there. Every step, every prayer. In your laughter, your tears, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. When the world feels too heavy, too hard to bear, know that I'm with you, my love everywhere. Through the highs and the lows, the battles you fight, I'll carry your burden, I'll be your light. When you're lost, I'll be near. In your dreams, I'll appear. Through the pain, through the years, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. Time may pass, but love will remain. Through every storm, through joy and pain. No distance too far, no mountain too high. You'll always be mine, beneath the same sky. समेस्तांक बरो दीस हांव मागतां. कशी आसा सगळीं? बरीं आसात? दग आसा गे? ना दग ना. पावस येवचें लक्षण आसात गे? आसा इल्लेशें. कितें आसूं, दनपराच्या वेळार सकाळ आमी व्हडा संतोशान कुटुंब सभे हांगासर येवन पावल्या. भुरग्याक पडल्यान दवरच्या कार्यान वंटेले जावं. तर जमलेले तुमकां समेस्तांक गांवांत पयसुल्ल्यान काळजा लागशिल्ल्यान अरियेंतल्यान पयल्यान ह्या कार्याक माया मोगाचो येवकार मागता आसतना आज आमची पवित्र सभा पेंतेकोस्ताची परब आचरण करता. जेजू सर्ग्याक चडोवन गेल्ल्या वेळार ताणें आमकां पाराकलेता पाठयलो. तसो पवित्र आत्मो आमचे सवय आसा. सोमयांचे मिसां मुंदर मोर्चाक आमकां तो सांगत येता. तसो पवित्र आत्मो आमकां सोम्यांच्या मिसावान मुखार वचोंक सांगात दिवं दी म्हणून आशेवन फेस्ताची परबी तुमकां सर्वांक पाठयता. लुसिया दिव्या आनी डॅनी सोस ह्या सबित जोड्याक देवान मात्र सक्रामेंतान एक केल्लें. कुटुंबा जिविताचें मिसांव देवान तांकां दिल्लें. रसनाच्या कामान देवान तांकां भागीदार केलें. आनी ह्या तांच्या कुटुंबा जिवितान देवान भरपूर आशिर्वादां वतून एका सबित चेडवा भुरग्याक इनाम, काणीक, दायज, दिर्वे, क्रिस्तकाय ह्या सकाळच्या एका सुत्रान सांगचे दर सर्वस्व म्हणून तांकां चेडवा भुरग्याक फावो केल्लें आसा. मार्चाच्या 30 आनी 1 तारीखेर ह्या भुरग्यान संवसाराचो उजवाड पळयलो आनी भुरग्याच्या येण्यान आवय बापाय संतोश पावली. आमकांय तांणी खबर दिली. आमी तांकां उल्हास दिलें आनी त्याच बाळाक घेवन कालच्या सांजेर यस मिरसेन मायक समर्पीत केल्या पानीरच्या देव टेंपलाक भुरग्याक घेवन ती आयली. भुरग्याक पयलो सक्रामेंत पवित्रान दिवच्याक पवित्रान दिल्लें भुरग्याक थंय जाली बदलावण सबारतारांची. पयल्यान पबी सभेक नवो सांदोश जावन तें भरती जालें. क्रिस्ताक तें नेसलें. क्रिस्ताच्या रायपणान, प्रबतपणान आनी येसाकपणान तें भागीदार जालें. आनी ह्या बाळाक आयच्या ह्या सबित दिसा पडल्यान दवरच्याक आमी सगळ्यां सांगाता मेळ्ळ्या. डॅनी आनी दिव्यान आमकां
तांच्या वडिलां बराबर आपयलां तर तांच्या तर्फे तुमकां सर्वांक बोगासो येवकार मागतना भुरग्याक घेवन भुरग्याचे पप्पा आनी मम्मी थंयसर उबी आसात त्या सबित वेदी घेवच्या तांकां पोस्तुले कडेन तावन संतोष पवन घट्ट तळयांचो आवाज संगीताचो सांगात दिवन तांकां आमी स्वागत करया. आवयपणाचे मिसांव तें व्हरतें आमी आर्यकलो ह्या संवसाराक जल्म मारली आवयच्या कुशव्यातां आनी दिव्यान तिच्या कुशव्यांत ह्या बाळाक 9 म्हयने वयले. ह्या भुरग्याची जतन घेतिल्ली जागृतकाय सांबाळली आनी मार्चेच्या दिसांनी 1 तारखेर त्या भुरग्याक संवसाराचो उजवाड पळोवंक तिणें फावो केलें. आवयपणाचें मिसांव तें व्हरतें आनी आपुरबायन तें सोबयल्या दिव्याक आमी शाबास म्हणूंक जाय. आनी आज हें कार्य हांगासर जालां तर तिणें केल्या त्या साक्रिफिसा वरवीं देखून दिव्याक आमी उल्हासया तिका एक फावटी घट्ट ताळयांच्या आवाजान शुभाशय आमी पाठोवचे. आसा हांगासर डॅनी भुरगोसो डॅडी पयले फावटी डॅडी जाला. तोंडार आसो पळया कितलो सुबीत आसो डॅडी जालो संतोष ताच्या मुखा म्हळ्यार आमी पळयता बेंगलोरांत तो वावर करन आसा आपल्या पत्नीने सवें संतोष परीत कुटुंबाची भीत आनी भुरग्याच्या येण्यान कितलो संतोष ताका देखून बापायच्या जबाबदारेन ताका आमी शाबास म्हणया. एक फावटीन ताकाय आमी घट्ट ताळयांच्या आवाजान उल्हास पाठोवया. कालच्या सांजेर वॉल लावंक तुमी भुरग्याक घेवन आयल्यात. 2 सवालां पात्रापण विचारलीं उडास आसात. 2 सवालां. पयलें सवाल ह्या भुरग्याक तुमी कितें आशेतात? जाप दिल्ली आसा ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान. दुसऱ्यान ह्या भुरग्याक कितें नांव दवरूंक कशी व्हरतात आनी त्या भुरग्याक दवरलें नांव हांगासर आसल्या कितल्या जाणांक कळीत आसा तें म्हाका गोत्तू ना पूण हांगासर येना भितर वयर येतना थंयसर येना आतोराय आमकां दोस्ता भुरग्याचें नांव आमी आपोवच्याक वळखुवच्याक. आनी आतां तुमकां सवाल भुरग्याचें नांव हय हांगासर लिपोवन दवरलां. डॅडी जाल्लो डॅनी एक फावटी पाटी वेचें आनी कित्याक गुटाण दवरताय एक फावटी कळीत करूंक तुका अवकाश. चलया बेट्या आमी सांगात दिवया. भुरग्याक दवरलें नांव एक फावटी तुमी सगळ्यांक कळीत करचें. Eva Vanessa de Souza. कळ्ळें? Eva Vanessa de Souza. सोजा गेल्या कुटुंबांत ह्या भुरग्याची वडवड जाता. सोजा गेल्या कुटुंबांक कीर ताडोवंक शकता. लविसाल्या कुटुंबांत तें आस जावं भोंवता कितें आसूं सुबीत नांव दवरल्या भुरग्याच्या वडिलांक आमी शाबास म्हणया. घट्ट ताळयो पडोवन परत हे पडेन तांकां आमी उल्हास पाठोवया. देखून बसचें. हांगासर भुरग्याची आब आनी व्हडले माय आसात पेल्सिओनी आनी डेव्हिड एक फावटी बेरावचें. आयिल्ल्या सकट सैऱ्यांक एक फावटी आय केल्यार भोव बरें. सवाल व्हडले माय कडेन की आबा कडेन? आबा कडेन. आमी ताका दादा म्हणचें कित्याक म्हळ्यार पयलें आमच्या वाड्यांत तांची वस्ती आसली. दुसरें नातू न्ही नात एक नातू एक नात न्ही हय अरे एकल्याक आशा आसता. तुकाय आसा तिकाय आसा म्हाकाय आसा अरे एकल्याक आसा. सीधा सवाल कितल्या जाणांक नातरांक पळोवन तुका आशा आसा? कितल्या जाणां नातरांक पळोवन तुका आशा आसा? 4 बारे 4 घे 2 जाली आनी 2 कसो एकलो पूत आसा ताका दोगां जाल्यार
पुरो म्हणून ताचे चिंता कितें आसो पेल्सिओनियेक आनी डेवीड लेविसा आ बणी व्हडले मागीर दुसरे फावटी जाल्ल्या वखदां ताका एक फावटी घट्ट दोन ताळयो दिवन तांकां आमी उल्हास पाठोवया. भुरग्याची आनी एक व्हडली माय आसा क्लाविया पिंटो आमच्या डॅनीची मम्मी वय कामांनी ती हांगासर तिका येवंक जावना परगोंद आसा बरी भलायकी मागतना भुरग्याचो पोदोर न्ही डॉमिनीक लुईस ताकाय हांगासर येवंक जावना पोदोरीची जबाबदारी व्हरती ताकाय आमी परगोंद आसल्या वखदां बरी भलायकी मागता आनी मग चनो हांगासर आमी सकाळां आयल्या आमचे रिती रिवाज अपुरबायेचे संभ्रमांक आयलेल्या सैऱ्यांक पान पडदा दिवन स्वागत करचे ताका डेवीड आनी पेल्सिओनी एक फावटी हांगासर मुखार येवचें Começar a pôr पावलें गे एक फावटी डॅनीच्या कुटुंबाच्यांनी एकल्यान हो मान स्विकार करचो कुटुंबा तर्फेन एस देव बरें करो देव बरें करो. इवा वेनेसा म्हणल्यार नांवा काल आपोवंक ह्या भुरग्याक आमी तयार जाल्या. ह्या भुरग्याचें जिवीत देवान कितल्या तेंपाचें दिलां आमी कोणीय नेना तरी ह्या भुरग्याच्या वाडा वळींत देव ताका आशिर्वादांनी भरोवन दी बरी भलायकी दिवं दी क्रिस्ताच्या मेटा आनी समकोंक कितें गरज आसा तसो जेजू क्रिस्त ह्या भुरग्याक सांगात दिवं दी. तर आमच्या माया मुखांत्र समय लागीं आमी मागोंक आयते जावया. वाड्याची प्रतिनिधी मेरी बाई मुखेलपण घेवन ही मोठवी मागण्या भितर सलम वर्तना आमी सांगात दिवया. सर्गचरणीय उल्हास पाव हालेलुया किती आजा का तो पोहोचले हालेलुया तो आपणे सांगले बरी जीवन झाला हालेलुया आमापासून देवा लागी माग हालेलुया संतोषाने उल्हास पाव ओंकारी मरिये हालेलुया किती असो मी करस जीवन झाला हालेलुया प्रार्थुया येसू म्या जेसू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषा तुम्ही दये केली तसे मे आमका मरे मरे पा ससनाच्या जिनीसो संतोष आमका लाभस कर मग आम्ही तुझ्या लागी परत आहोत त्या स्त्री आमच्या सुम्या मरे पाच आमे महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र दस्य आदि दस्य आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र दस्य आदि दस्य आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र दस्य आदि दस्य आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गल्ल्या बडव्या मुझे रखण्या सर्गीच्या दयेन मका दिलाय तुझ्या तबेन मुझी मोत वाडाय मका राग सांभाळ सालय आमेन. ससनाचो विषय उदितांका येसू म्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर पंकोंदी समाधानात निश्चय घेऊन देत आमेन. आता देवाचे उतर ऐकूया. Mateva permane Jesus Cristaची शुभवार्ता. तवळ जेजू जुवांचे लागचे स्थान घेवचे खातीर गलिलियांतावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो पूण जुवांव ताका आडोंक पळयले. हांवें तुजे लागचे स्थान घेवचें आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कशी व्हरता ते सकयल आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो. जेजू स्थान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलो. ताणें देखलो आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत ताका म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला. देवाचे उतर हे वखाणी तुका क्रिस्ता एगडीभर ह्या वचपाची नियाळ करया. जे जण स्नान घेवचें ते घडीत आतां आमी आयकलें. जुवांव लोकचें जेजो स्नान घेता बापाची कशी कितें ह्या संवसारांत कळीक करूंक आसा ती जारी जावच्या खातीर मनशाचें रूप घेवन आयिल्लो जेजू जुवांव लोकचें स्नान घेता आसतना सर्गेंत हांव ताळो आयकता. ओ म्हजो मोगाचो पूत म्हाका चड मानवाला. इवा वेनेसा ह्या बाळाक कालच्या सांजेर पवित्रान दिता आसतना तसो ताळो सर्गींत हांव आयकल्लो. हें बाळ म्हाका मोगाचें आनी तेंच बाळ पवित्र सभेक नवो संतोश जावन भरतें जाल्लें. क्रिस्ताच्या मिसावण तें भागीदार जावन क्रिस्ताच्या रायपणान प्रभातपणान आनी याचाकपणान तें वांटेलें जालें. तर हें बाळ क्रिस्ताक मोगाचें जावन व्हड जातना तेच क्रिस्ताच्या मेटांनी सोमकोंक तसो पवित्र आत्मो ह्या भुरग्याक सांगात दिवं दी. आमची सर्वांची मागणी तेच सोमयाक
बाबरताच्या प्रार्थनांत आता आमी भेटोवया. मोगळा बापा, आयच्या दिसा पविस्नान घेतिल्ल्या इव वेनिसाक तुज्या गोपान सांबाळ. शेगुंडांनी ताका नेटय आनी ते वाडून येता आसतना तुज्या पुता जेजूक लागशिणान वळखूंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आय. बापा, आमचे मागणे आयक. प्रितीवंत बापा, जशे तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तिवंत सवळेंत ल्हान व्हड जालो, तशेंच पविस्तान घेतिल्ल्या ह्या बाळशे तुजे आवय बापयक जतने काल वाडू म्हणून मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, इवो वेनिसाच्या पोदोरनू डॉमिनीक लुईसाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकवणे आनी देखी वरवीं डॉमिनीक लुईस एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. काकुलदारा बापा, सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विधेय जावन तुजे पुता जेजू परी कुडीन तांणी सणवायेन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. पविस्ताना वरवीं देवाक बापा म्हूण उलो करचे भाग आज वेनिसा फावो जाला. ताचे सांगाता आमी मेळया आनी सोम्या शिकयले प्रार्थन आमच्या बापा मनोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमशिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळलें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका भरवश आमच्या माय मोयन्याचे धोलो प्राण्ये चरणां तुज्या लागता माये. लाय मोयन्याचे धोलो प्राण्ये चरणां तुज्या लागता माये. लाबाशे कर आमकां देणे आत्मा राखचे पापा विणे परतून आमी पडनाशे आंजा सारके चीण जियेशे परतून आमी पडनाशे आंजा सारके चीण जियेशे. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरे आशिर्वाद देवा आमकां भगवंत कुर्साची कुरवेन निवरूंक आमच्या देवा आमच्या दुस्मनान बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. दयकन बसका स्वीकार करा. भुरग्याक पाळण्यान दवरचे रिवाज मलगडा जावन देवण आयले. पाळण्यान दवरचे म्हळ्यार भुरग्याक कितें ताचें हक्क आसा तें दिवचें काय. आनी येदोळ पर्यंत भुरगे आवयच्या वैगेंत पसलेंत उबेंत न्हिदतले आसतना ह्या पाळण्यांक ते न्हिदोंक वयतना ताचें हक्क कितें आसा आवय पयल्यान तें दिवंक शकता काय. आमी अरियेकलीं पाळण्यांत न्हिदोन व्हड जाल्लीं. पाळणें आमकां मोगाचें आमच्या बाळपणार आमकां सांगत दिल्लें आनी पयले फावटी न्हिदोंक वयच्या इवा वेनेसा ह्या बाळाक आमी बरें मागया. देखून आवय बापाय उपरांत बोडले माय भुरग्याक बेसांव दितले. उपरांत आमी जराल बेसांव दिवया. सोदून आयल्या बाळका जेजू सगळ्या काळजांत परतून तुका तूं रक्षक आमचो मोगासरो कुटुंबाक आमच्या सांबाळन वरसो. उजवो हात मुखार आमी उबार भुरग्याक बेसांव दिवच्याक. सर पदवेदार देव बाप देव पूत आनी देव पवित्रत्म बाळ इवा वेनेसा तुजेर बेसांव घालो. तुजें संवसारीक मिसांव
आनी सबित जिवीत तो सोत्रेक देव नंदन करो आमेन. उबेच आमी रावया. भुरग्याक पाळण्यांत दवरचे म्हणून आवय बापाय खुशी व्हरतात. देखून दिव्या बाळाक ताच्या मम्मीच्या हातीन दिता. बेलसेबाई बाळाक घे. डेवीड राव डेवीड राव. ओके, आज पाळण्यांत दवरचे हक्क पप्पाच्या कुटुंबा बेता जाल्ल्या वरवीं भुरग्याची आजी परगांवांत आसा. तिच्या जाग्यार हांगासर रुची बाई आसा. तिच्या हातीन दिवच्याक बेलसेबाई लागीं विनंती करता. येस, पाळण्या लागीं आमी वेचे आनी दोगांयनी सांगात मेळून बाळाक पाळण्यांत दवरचें. आवल्याच्या रुपान अवकान मनशाच्या रुपान हांव तुका सर्गेच्या हांव तुका पाळण्यांत दवरता बाळा न्हिदे. दोगांय जाणां मेळून बेंत न्हिदोवंक भुरग्याक पळय फुडें सरचे साळयो पेटया संतोश पावया. बेंत न्हिदलेल्या भुरग्याक आमी सर बरें मागया. मगचनो आज पेंतेकोस्त पवित्र आत्म्याची परब आचरण करता. तसो पवित्र आत्मो आमचे सवय आसा. समेच्या मिसावान मुखार व्हरूंक आमकां तो सांगा दिता. तर ह्या भुरग्याच्या संवसारी जिवितांत त्याच पवित्र आत्म्याची मजत मागून भक्तीन सगळं आमी सांगात गावया. पवित्र आत्म्या ये देवोन आनी फांकय सर्गिता उजवाडाचे तो जेंकीत येतो बापा दोबल्यांच्या येतो दातार देण्यांच्या येतो दिव्या काळजाच्या बुजवंदारा बोर्या आत्म्यांदोलोप्तून सैर्या स्वादिकर्या विचेवा विचेवतो वा बोरतेल्या सावळी वोतान सुकतेल्या बुजवण करी रडतेल्या ये उजवाडा सर सांपो बोरये मेम परिपो तो कापाते तेल्यांचे ना मनशांतय काय इल्ले वायटाक पडनातले नातल्यार तुजो तीर आदा दोतून सकट मेळले बिजय सकट चोकले तांबय सकट गायले बागय सकट गट जाल्ले शेक सकट तण जाल्ले वाटे पोरते आड गेले लाभय तुज्या बाबडत्या तुजेर आशेन पातेल्या पोवी तुजी सादेने लाभयशे गुणांचे पोट लाभय आमकां बरें मोत पावय सुखासनांच्या दयकन बसका घेवची. भुरगीं कोण आसा आपल्या या पाळण्या लोटोवंक विकी येवच्या भुरगीं ये रे पडिला न्हू भुरग्यांक हे पटी पाळण्या लोटोवंक मुखार धाडा आपल्या. येस या ये रे. आमच्या कुटुंबाची आस्त ह्या भुरग्यांच्या जल्मा वरवीं आवय बापाय संतोश पावल्यात. तांकां व्हड संतोश जाला आनी हांगासर ही भुरगीं मुखार येयल्लीं पळयतना आमकांय खुशी जाल्या. देखून ह्या सगळ्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावं दी. ह्या भुरग्यांक आवय बापायक बरेंच आयकोंक मेळों दी म्हणून आशा पुस्तला कडेन तावूंच ह्या सगळ्या भुरग्यांक घट्ट तळ्यांच्या आवाजान उल्हास पाठोवया. पाळण्या लोटा पळ्या. नंदना बाल निगला गुरु
जयोच्या बाला जयो करूया आणि पुल्या देऊ जंपी काढूया पुरू पुरू खाना शेयो गेलो राना मरीच्या नंदना बाल निदला मोगचनो भुरग्याचो जल्म जाल्लो मार्चांत आज भुरग्या पाळण्यान दवरलें कितें आसो भुरग्याच्या ह्या पाळण्यान दवरच्या संतोशांत बाकी जर जाल्ल्या वखदां भुरग्याच्या नांवान हांगासर कातरच्याक एक सोबीत केक तयार जाल्या आनी आतां ती कातरूंक भुरग्याच्या आवय बापायक उलो दिता आनी कुटुंबाच्यांनी सांगात दिवचो. ताळयो भेटया संतोशांत आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान वरते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान मोगाच्यो जरी तुमच्या काळजांनी उमाळून उमाळ्या जरी मेळून दर्यो जाऊन वाढून जैतासो सूर्यो तुमच्या काळजा दर्या मेळून बरजळीक सणून उस्वाडान बरोबर आचरण आज आम्ही मागताव भुरग्याक पाळण्यान दवरल्या संतोशांत आतां गोडशे वणच्याक हांगासर येतात फामाद केटरर्स सुवारीस. अडकुलो गो बुडकुलो खेळा तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो भुरग्याक पाळण्यान दवरच्या संभ्रमांत गाणा गावचे रिवाज आसा पळय वडोल तावणो आमी कॅसेटींत कितें आसा रेकॉर्ड केलें तीनच गाणां आयकतात आनी हांगासर टीन आसा कुटुंबाचें. जळ बाळा निदो जोयो बाळा जोयो धाडता झोंपी जोयो पडल्यान दोलून आसाय न्हिदून दोळ्यांक लागून दोळो फात्यार उठून बोरे मागून उलय आसून केळून
आदार आमचो फाल्यांचो न्हिदो बाळा न्हिदो आंजळ बाळा न्हिदो जोयो बाळा जोयो काढता झोंपी जोयो बरें जालें घट्ट दंताळयो देवया बरें पद गावको आमकां सांगा दिल्या ओके भलायके मागचे आतांच्या दिसांनी कार्यांत आमी पळयता आमच्या डॅनीक आनी दिव्याक कांय तरी उल्हास पटयचे हांगासर मुखार येवन उलोवंक पडना की ताणें तयार करूं ना पण सांगलें आसा हांगासर आयलीं अरियेकलीं उलयतात सक्कडांनी एक एक शब्द बरोबर सांगल्यार खंडीत जावन ह्या जोड्याक तेंच बरें उतार लागता आनी आतां डॅनी आनी दिव्या मायक सक्कडांच्या हाती पावता एक एकलो एक एक शब्द सांगतात कोणें सांगलें चड तुमकां बरें जालें तुमकां तें बरें लागलें म्हणून बघता तांकां एक प्रायजी आसा देखून चीत दिवन आयका मायकार सांगलें उतरां ती बऱ्या रितीन सांगलें तुमकां पसंद जाल्यार तांचें नांव उडास धरल्यार पुरो दिव्याचे फुडार बरो जावन दी म्हणून मागता ताणें ताच्या कुटुंबान सगळे बरे तरान जियोंक आनी भुरग्याक बऱ्या क्रिस्ती मौल्यांत वाडोवंक उलो दिता येस बरें चड लंब नाका शॉर्ट मोट्ट एकच शब्दान भुरग्याक बरें देवबिरांतीन वागया गुड बरें देव बिरें वागाय असली बरी बरी उतरां अरेकले तें आसात एक शब्द डॅनीक आनी दिव्याक बरें मागतना ह्या भुरग्याचेर देवाचें आशिर्वादा दाराळमापण वचून दी म्हणून मागता तशेंच आज कार्यनिर्वाहान तुमकां थोडी जागोवनेची बुदोवन घेवची उतरां थोडी सांगली ती तुमी थोडी चीत दिवन आयकल्यान की नागी म्हाका गोत्तू ना कित्याक म्हळ्यार तुमच्या कार्याच्या दीस तुमी बिजी आसतात जाल्यार ह्या भुरग्याक काल आमच्या समाजाच्या रुली प्रमाणे ताका तुमी क्रिस्तांव केला आनी ताका क्रिस्त हांव म्हणले बरी तुमी तुमच्या जिणेंत ताका थोडी बरी धार्मीक शिकवण लौकीक शिकवणेंत बरे गूण
तेच शिकोवन तुमी भुरग्याक ल्हान व्हड करूंक तुमकां देवान दिल्लें एक देणें तें बऱ्या तरेन घडसो तुमकां एक हें आसा. तशें जावन तुमकां चड सांगची गरज ना, कित्याक म्हळ्यार दोनीय कुटुंबां तुमच्या आवय बापाय तुमकां कशें वागयलां ती देख घेवन ह्या भुरग्याक हे परजळचें नेकेत्र जावन ह्या आमच्या कुटुंबांत तशें समाजांत परजळून म्हणून बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें बेसांव ह्या भुरग्याचेर आसूं दी म्हणून हांव मागतां. गुड, बरीं उतरां अंकलान सांगलें. हांव तुमकां दोगांयकी डॅनीक आनी दिव्याक भुरग्याच्या नांवान तुमकां बरें मागता. तुमचें कुटुंब मुखार नंदन जावं दी म्हणून मागता. देवाक अर्गां जावं. गुड. येस. मुखार शेगूण आनी देव विरांतेन तालेंतवंत भुरगे जावं वाडोवन येवं दी म्हणून मागता. गुड, बरीं उतार. दिव्याक आनी ताच्या न्हवऱ्याक बरी भलायकी लांबाक दिवंक, तशें तांच्या भुरग्यांक बरी भलायकी लांबाक दिवन बरें शिकाप दिन वाडोवंक. हांवें धड बापोय जावना, मात्र म्हज्या प्रमाणे आनी मुखार तुमच्या जिवानांत एक भुरगें आयल्या उपरांत मस्त रात तुमी आतां न्हीद कळोन आनी पुरा उठाचे ताका पळयचे, मस्त एक जागृतायेन त्या भुरग्याक पळयचे. तितलें म्हणटाना थोडे पडचे तुमच्या मदीं झगडे जावंक, थोडे पडचे एक धाकट्या रितीन झगडे परा जावंक. तेज्या जाल्यार तुमी एक माया मोग सांबाळून एक माया मोगान एक बऱ्या सरदड एक सांबाळून त्या भुरग्याक वाडया म्हूण हांव बरें मागतां. देवाच्या बेसांव तुमच्या सगळ्या आसूं. गुड, बरें उतार. मुझे दट्टूचे ड्रीम ट्रू जाले, सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट and only thank you so much for bringing Eva in this life. Thank you. गुड. येस. हांगा ह्या कुशीक कण्णान लांब जियो बाळा. लांब जियो बाळा. गुड. दिव्या आनी लुसिया कांग्रास भगवत कुटुंबाची देख घेवन त्या भुरग्याक बरी शेगून आनी क्रिस्ती मावल्यान वाडोवंक तुमचो जाय पुरतो सहकार इवा विनिशा दिया म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता. थँक्यू. बरें उतार. आवय बापाय सांगलें. Congratulations Danny and Divya. God bless Eva Menisa. मस्त कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां आनी अशें तामकां आनी एक सरप्रायज दिया रिक्वेस्टिंग. येस. गुड. दिव्या आनी डॅनीन इवाक देव भिरांतीन वागोवंक हांव मागता. Congratulations to both of you, Danny and Lucy, Divya. Then God bless Eva. Let God bless her abundantly with good health, wisdom, happiness and joy. येस. बरें. आनी दिव्या तुमकां तुमच्या पप्पा मम्मीन कशें कश्टान वागयलांगी ते कश्ट तुमकां मुखल्या जिवितांत येतले ते कश्ट फूड कर ताच्या की वर्त्या मापान बरे क्रिस्ती मावल्या मापान ताका दिवन इवा विनेशाक वागया म्हणून बरें मागता. गुड. बरी बरी उतरां. कॉंग्रॅच्युलेशन्स डॅनी आनी दिव्या. गॉड ब्लेस यू युवा वेनेसा. आज पेंतेकोस्त दीस पळयतात आत्मो तुमचेर सदां दीत आनी तुमच्या भुरग्या दीस आशिर्वाद घालून दिवन मागता. ओके. गुड. कॉंग्रॅच्युलेशन दिव्या आनी डॅनी. तुमच्या कुटुंब भगवंत कुटुंबां बरें जावं दी. तुमकां बरी भलायकी तशेंच भुरग्याकी बरी भलायकी लाभून दी म्हणून मागता. तशेंच तुमच्या भुरग्यांक बऱ्या शेगुणांनी वाडया. तुमचे कुटुंब नंदन जावन दी म्हणून मागता. ह्या टायम ह्या जोड्याक भुरग्याचे देणे फावो केल्ल्याक तशेंच तांची जबाबदारी इतल्यार मुगदाना तांकां आनीक चड जबाबदारी आसा त्या भुरग्याचेर. त्या भुरग्याक बरे तरेन वाडोवन देव विरांतीन वाडोवन तशेंच ताका जाय जाल्लें बरें शिक्षण दिवन ताका ताच्याच एक बरो फुडार रुपीत करचे तितले जबाबदारी आवय बापायक आसा. ते तांणी मोतीन दवरून तांकां त्या भुरग्याक वाडयचे. तशेंच आणकी भुरग्यांचे देणे तांकां फावो करून दी म्हूण ह्या संदर्भी हांव बरें मागतां. गुड. बरी उतरां आयकूंक मेळ्ळीं. डॅनी आनी दिव्याक सोंब्या देवान फावो केल्ल्या ह्या आंजाळ भुरग्याक देवाक आमी पयल्यान मस्त रितीन अर्गां दिता. तशेंच हें कुटुंब खंयच्याच तरार भियेनासतना देवाच्या मोगान ताका वाडोवंक देव तांकां भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून हांव तांकां बरें मागतां. गुड. भुरग्याक लांब आवक बरी भलायकी आनी बरें फुडार. गुड. बरीं उतरां आयकूंक मेळ्ळीं सैऱ्यांत आनी त्या कुशीक चौग जाण आसात. आयचो दीस क्रिस्ती जिणयांत महत्वाचो दीस जावन आसा. कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजून पवित्र आत्मो
आपोस्तलांचेर देव इल्लो दीस जावन आसा आनी तोच पवित्र आत्मो तुमच्याय जिणयेंत बागी दीस दिवं आनी त्या पवित्र आत्म्याची साथ देणी ह्या बाळाचेर देवो आनी भरपूर रितीन ते वाडो म्हणून मागता. गुड, बरी उतरां. फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू बोथ ऑफ यू. आनी दुसरें सांगचें जाल्यार एक भाग्यवंत कुटुंबा बरी देवान तुमकां एक हें देणें बाळशाचें देणें दिलां. त्या बाळशाक वाडयतना तुमी मस्त कश्ट काडूंक आसात, तशेंच त्या बाळाक कुटुंबाचो मोग देव बिरांत सर्व तुमी शिकयतना तें बाळ तुमी दिल्ल्या देखी प्रमाणे चलोवन तुमकां बरें नांव हाडचें काम करून दी म्हणून मागता. गुड, बरी उतरां आयको मेळ्ळें. मावशी तुम्ही ते काय लांब अवकार जियेचे तुमच्या जिवितांत सुख संतोष आशेता. गुड. कंग्रॅच्युलेशन दिव्या आणि डॅनी. इवाक देवाचे आशीर्वाद मागता. फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट कंग्रॅच्युलेशन्स डॅनी एंड दिव्या. तुम्ही बाळाक बरें नांव दवरलां तें जावन आसा इवा आनी इवा म्हणल्यार शब्दसो अर्थ जावन आसा लायफ. एक जिवीत तुमच्या हातार आसा, त्या जिविताक तुमी बरें कन्न पळोवंक आसा. बेळी वा सिरी मोळाकी येयल्ली म्हणलें बरी, तें सिरी तुमच्या हातान, एक लायफ तुमच्या हातांत आसा. त्या देखून दिव्या आनी डॅनी तुमचें तें आसलें शेगून त्या भुरग्याक तें येवन दीत ताकाय बऱ्या देवबिरांतीन शेगून आनी वाडोवन पवित्र आत्म्याची 12 फळां आनी 7 देण नेटोवन तें भुरगें कुटुंबाक, समाजीक आनी सगळ्या क्षेत्रांती तें आदर्श भुरगें जावन दी म्हूण हांव आशेतां. गुड, बरी उतरां. बऱ्या बऱ्या उतराणे ह्या जोड्याक आनी ह्या भुरग्याक बरें मागल्या सगळ्यांक शाबास म्हण ह्या घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान तांकां आमी जी उल्हास पटोवया. आतां कोणें सांगलें उतर चड तुका दोगांय डिस्कस करा. चड पसंद जालें, चड कनेक्ट जालें. ताणें सांगलें तर म्हाका चड खुशी जावंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक म्हाका प्रेरणा लाभलें म्हणून कोणें सांगलें डिस्कस करा एका निर्धारा. सगळ्यांनी सांगलें उतरां बरी बरी आसलीं जाल्यार एक प्रायज म्हणलें दिवचें न्हय. येस, सगळ्यांनी बरें सांगलें, सगळ्यांचे पसंद जालें. इल्लें होमवर्क करन आय थिंक स्वीट आयिल्लें ते नांवाचें मिनींग आनी सोदून आनी म्हाका मस्त पसंद जालें स्वीटीन सांगलें. ओके, स्वीटी म्हळ्यार एवा म्हळ्यार काले म्हूण सांगलें लायफ. आनी तें भुरग्याचो जीव तुमच्या हाती आसा. ते भुरग्याक बऱ्या रितीन वळखायचे. पेंतेकोस्ताचे कितलीं फळां कितलीं पळयतात मातशी 7 गे देणी 7 देणी आनी 12 फळांनी ह्या भुरग्याक व्हड करूंक देव फोव करूं म्हणून स्वीटीन सांगलें उतरां चड पसंद जालें. देखून एक पटी स्वीटीके अभिनंदन पटोवया. थँक्यू. सगळ्यांक देव बरें करूं. एक 2-3 खेळ आसात, सिंपल, काही व्हडले काही मुखार आपण पनिशमेंट ना. आज पेंतेकोस्त सोमा फाल्यां कलें फेस्त. आज पेंतेकोस्त सोमा फाल्यां कलें फेस्त. पवित्र सभा फाल्यां कसलें फेस्त आचरण करता पळोवया कोण सांगता की म्हणून. हल्ले आय मरयेचें फेस्त गे. हल्ले आमी क्रिस्तांवां, क्रिस्ताची पटलाव धरा. इगर्ज मोताक खंयचें फेस्त आचरण करता आमकां कळीत आसाचें. पळया कोण सांगता पळया. हॅलो उलया. फाल्यां इगर्ज मोताक कसलें फेस्त आचरण करता. इगर्ज मातेची माता आयच्या दिसा पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र आत्मो सिसांचेर देवून थाणा मरी थंयसर आसली आनी तेच मरयेक इगर्ज मातेची माता म्हणून पवित्र सभा मांडकर फाल्यांचो दीस तिका समर्पण करता. आनी फाल्यां तें फेस्त आचरण करतना खंडीत जावन आमी कितें आमच्या सर्गीच्या माये लागीं मागता ती आपल्या पुता लागीं आमकां मागोवन धरतली. तस भरवशेन आमी जिवन आसा. तुमचें नांव? जेसीबाई. जेसी डिसोजा. जेसीबाईन बरें आन्सर दिलां. देखून एक पटी कट्ट थाळयो दिवया हांगे. खुशी जाली. ओके, दुसरें सवाल धर्मिकाक लक्ष जालें. जेजून पवित्रान घेतिल्लें. इगर्ज माता जेजूक
templan beteillen pest केदळाचरण करता इगर्ज माता जेजूक templant beteillen pest पळ्या आम्ही ह्या संगतीन इल्ले फाटी आसो जेजूक templant बेटयता मरी माय केदळाचरण करता पळ्या 12 वर्सां ते नंबर आमकां चड लग्गी आसा वांजेलांत ते नंबर मस्त पटी आमकां आयको मेळटा पळया आमकां तारीख जाय तारीख जाय खंयच्या तारीखेर इगर्ज माता जेजूक templan बेटयल्लें फेस्त आचरण करता पळया डिसेंबर 28 बळकांचें फेस्त 27 बगेन कुटुंबाचें हय ना जेजूक templan बेटयल्लें पळया डिसेंबरांत ते येना जनवरी 6 ते आयल्यार ते घरांचे पेस्त ते न्ही पळया मुखार आसा फेब्रुवारी 2 फेब्रुवारीची 2 तारीख आमी कितले दिसांनी वॉल लावचे कितले दिसांनी 40 दीस क्रिस्तांवांक 40 दीस न्ही तांकां कितले 11 13 14 मग गोत्तू ना कितें आसूं 15 दिसां भितर आमकां 40 दीस कित्याक 40 दीस हांवें सांगलें ते नंबर आमकां मस्त पटी आयको मेळटा म्हणून 40 जेजू अरण्याच 40 दीस आनी काल म्हणटा पळय मैजे 40 दीस देखून जेजून 40 दीस हाणें वय tempलाक मरयेन बेटयल्लें ते फेस्त देखून आमी ताची पट लावता देखून आमकां तेच 40 दीस देखून 40 दिसांनी वॉल लावचें देखून कित्याक वॉल लावचें म्हणून जाप हांगासर मेळटा जेजूक 40 दिसांनी templan बेटयल्लें देखून आमी ताची पट लावता देखून आमकांय 40 दीस templant बेटो देखून डिसेंबराचे 25 तारीखे थावन फेब्रुवारीच्या 2 तारखेक मेजल्यार 40 डेज जानेवारी 31 डेज फेब्रुवारी 2 कितले जाले 33 डेज डिसेंबराचे 7 दीस ओके कितें आसूं दटो तुजें नांव आनंदान सारकें जाप दिल्या देखून ताका एक फावटी 2 थाळयो दिवया गे खुशी जाली 11 सवाल भुरग्याक त्या संवसाराचो उजवाड पळोवंक देव फावो करतना आवय बापाय संतोश पावतात आनी हांव चिंता थोड्यांक दिव्यान फोन केला हांगी थोड्यांक डॅनीन फोन केला हांगी थोड्यांक पेलसिबायन फोन केला म्हाका गुत्तू ना दिव्याक बाबू जावन भाय जाला म्हणटाना खुशी पावले कितले बायने हय कितले जाणांनी कितल्या वरार बाळा जालें म्हण विचारला कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांव वांगडा जर तांच्या लागीं गेल्यार पयलें तांणी विचारचें कळ्ळें वेळ घडी जेजूच्या काळार जेजू जल्मातना वेळ घडी सारली ज्योतिशाणें कित्याक एकल्याची वेळ घडी ताचें जिवीत निर्धार करता काय आमी म्हणटा जातका क्रिस्तांव वांगडान सांगचें तर जातका तांणी जल्मल्ली वेळ घडी पळया आमचें इवा वेनेसा जल्मल्ली वेळ घडी कितल्या जाणांक कळीत आसा पळया डेट हांव सांगता मार्चाची 31 मार्चाची 31 आतां तुमी सांगाचे वेळ घडी म्हळ्यार जल्मल्लें खंयच्या वेळ घडयेर म्हणून पयल्यान सकाळीं की सांजेर दीस खंयचो गोत्तू ना म्हाकाय गोत्तू ना ओके वेळ घडी सांगा पळया पटापटा जायचे गोत्ता जाल्यार गोत्तू ना जाल्यार पास गोत्तू ना 8:43 वेळ घडी 6 येता बाबा येता बाय येता रो हांगा 6:30 6:30 6:10 गे ओके 10 7:45 6 5 6:15 6:15 एक सांगा तोंडांतले भायर आयल्या पुरो दटो 6:40 6:20 6:10
12, 6:15, 6:18. Okay. पळय कितले जाणां गोत्ता पळय. अबा गोत्ता. अबा गोत्तुना. अबा गोत्तुना. राव 5 hours. 4:30. 5:13. ಬೇಬೇಕ ಏತ್ ಬರ್ತಗ ನಿಕ್ಲೆಟ್ ಉಂಡತ್ತೆ ಜಾತಕ ಪುಟ್ಟದನ ಸರಿ ಅತ್ತೆ ತೂಪೇರತ್ತ ಅಂದ್ 6:25 ಗೊತ್ತುನಾ 5:30 ಇಜ್ಜಿ ಓಕೆ ಇಲ್ಲ 6:12 13 ಬಾಲದಮ್ಮೆ ರೌಲೆ ಗುಲ್ದೇರಾ ಓಕೆ ಇಯ ಬಳ ಡ್ಯಾನಿ ಗೊತ್ತಾಗಿ ಬಳ ರಾರೋ ಕೈ ಕ್ಲೂ ದಿವು ನಾನೆ ಓಕೆ ಡ್ಯಾನಿ ಗೊತ್ತಾಗಿ पहिली साऱ्या डॅनी तू जल्मल्ली वेळगडी तू गोत्तास येणे येस 6:12 दोघांनी सांगल्या येस ये बळ्या येस कमान या दोघांक इनाम दिवंक जायना दोघांक इनाम दिवंक जायना येस एक ल्हानशें ट्विस्ट कोण येता येस तिशेन पळयचें सिंपल गेम हंगासर आसली मलगडी पुरा इस्कल येताना आमच्या काळार म्हयने मेजो कशे शिकयतले 30 days कशे शिकयतले गांठ उबा रावल्यार 31 पणकूल पडल्यार यस 31 30 समाणे 31 म्हळ्यार उबार गांठ पणकूल पडल्यार 30. ओके गेम सिंपल 12 म्हयन्यांत 30 दीस आसचे म्हयने कितले तुम्ही कोणी सांगना ताका तुमकां प्राइज बिलकुल मेळना मेळ्ळ्यार तांच्या दोगां भितर एकल्याक 30 दीस 30 days आसचे म्हयने कितले 31 days असल्या म्हयन्याक भायर दवर न्हू 4 5 तुमी कितें म्हणटात 11 12 30 days आसचे म्हयने 31 days आसचे म्हयने नाका 11 गे 31 days आसले म्हयने नाकात जानेवारींत 31 भायर फेब्रुवारींत 28 भायर मार्चांत 31 भायर एप्रिलांत पास मे 31 भायर जून पास 39 समणे जुलय 31 भायर ऑगस्ट 31 भायर सप्टेंबर पास 39 समणे ऑक्टोबर 31 भायर नोव्हेंबर 30 पास डिसेंबर 31 भायर 4 यस उडास लेंगे अंदाजे ओके ताका एक शब्द आसा गोता कोणाक तरी त्या 4 म्हयन्याक एक शब्द आसा टिचर आसा तांकां कळाचे भुरग्यांक शिकोवंक सुलाभ एजुसेना म्हणलो शब्द ह्या 4 म्हयन्याक कनेक्ट जावचो एजुसेना म्हळ्यार 30 दीस आसच्या म्हयन्याक आपोवचो शब्द ए म्हळ्यार एप्रील जू म्हळ्यार जून से म्हळ्यार सप्टेंबर ना म्हळ्यार नोव्हेंबर एजुसेना कितें आसो तुजें नांव अल्विटा म्हणून करेक्ट जाप सांगले 4 म्हणून देखून 4 ताळयो दिव्या कित्याक खुशी जाली येस कॉम्पिटिशन दिल्यार तुका देव बरें कर येस थँक्यू प्राइस दिवचो वेळ आणि एक येस ये माय ये हांवें नांवां बरोवनात हळे वाटेच्या कर्साक कावरान घाल दितात कान घेवची आनी खुशी पावची सौगंद न्ही आनी कोणाचें नांव असो कोण ना पट्टू राव आपल्या पट्टू लकी रावा तर मग उभे आम्ही रावया समारंभाच्या जेवणाचेर देवाचो आशीर्वाद मागच्या बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगळा बापा इवा वेनेसाक जिविताचे देणे दिवन ह्या संवसाराक जल्माक तुवें फोव केल्ल्याक तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या मोगांत हें भुरगें वाडटलें आवय बापायचो मोग आमचो मोग ह्या भुरग्याक लाभतलो तर बरेचशे गुणांनी ह्या भुरग्याच्या वाडावळेंत आमी एकल्यांनी सांगात दिवंक आमकां तुज्या बेसावणी बरें म्हूण मागतना ह्या संवरमांत आयिल्ल्या आमा समेस्तांक कुटमाण तयार केलें तें रुचीक जेवण शंकूच्या वखदां जेवण तयार केल्ल्याचेर
समगीच्या मास्टर मेस्तांचे तुझे आशीर्वाद घाल हे जवान आमच्या कुडीक गटाय आनी बॉल दिवं दी आनी तुज्या मिसावान मुखार वचोंक ह्या खाणा मुखान आमकां बॉल आनी सकत लाभोवं दी सुम्यान शिकयले मागणे सांगात आमी म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां यो तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बुगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देखून बसात डेविड. समेस्तांक जेवणा उदक. देव बरें करूं. देव बरी दनपार तुमकां समेस्तांक. पयल्यान पयलें हांव वर्गांत दिता धन्या देवाक आयचो दीस फावो केल्ल्या ह्या बाळाक आमच्या काजारी जिविता भुरग्याचे देणे दिल्ल्याक आमकां आमच्या बाळाक पवित्र स्नान दिल्ल्या विगार बाप विक्टर डिमेलो हांचो आमी उपकार वावुरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. हांव काळजातावन उपकार वावुरता म्हज्या पप्पा मम्मीचो आनी भावाचो आनी भयणीचो आनी भोवजीचो आनी डॅनीच्या मम्मीचो. तुमी आमकां व्हरतो सहकार आनी मोग दिल्ल्याक आमी दोगांय आभारी जावन आसा आनी देवाचे बेसांव तुमचे वयर मागता. उपकार भावंक आशेता आमच्या बाळाक पिल्यात जोडल्या भावाचो आनी मम्मीचो. मागण्या विधी चलोवन वेल्ल्या गुरकार प्रतिनिधी तशेंच वाड्याघराचो देव बरो करूं म्हणटा. आयचे कार्यनिर्वाहन केल्ल्या MC नोएल अंकलाचो सोबीत रितीन देव सोबोवन दिल्ल्या वेदी सोबोवन दिल्ल्या आनी सगळे इव्हेंट मॅनेजमेंट केल्ल्या धन्नू भोवजीचो. रुचीक जेवण तयार केल्ल्या सुवारीस कॅट्रेसाचो DJ विन्स्टन असो. फोटो आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या रोशन मोगारनाड असो. हांकां सर्वांक फकत एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी डिलिव्हरी जाल्ल्या मागीर म्हाका पळयल्ल्या बेबी अम्माचोय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या उतरां पाळो दिवन हांगासर जमल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. म्हज्या हर एका कामांत म्हाका कुमोग केल्ल्या म्हाका पाठिंबो जावन दिल्ल्या डॅनी तुकाय देव बरें करूं. भूक लागल्या घट्ट तर थाळी दिव्या हांगे कशें जालें बेबी अक्का ये रो वरा उंतले गे तुका बल्टी बसले गे बेबी अक्का काल नाव सांगलें बेबी अम्मा ये रे वरा उंतले गे उंतले घट्ट दंताळे देव्या हांगे वय बरी कन आमच्या दिव्याची बाळाची जतन तेणे खाण गेल्ल्या येस कशें जालें देव बरें करूं. एकूच फावट जाता नशिबांत आसतलें फावो जाता तुजो मोग पुरो म्हाका कोपांत आसतोच तुज्या संवसार नाका काळजाची गिरेस्ताय जिवीत तुज वाडयताय तूं म्हजें मोगान चिमटे काडटाय मोगान गोठवे गोंयताय तूं म्हाका मोगा सुर्याच्या वोतान तुजी सावळी जातलो काळोखान तूं सांडल्यार धांवून येतलो वेंगेन म्हज्या मोगाचो आसरो दितलो तुज्या पासो तांबड्या कोळशार पासून हांव चलतलो सुर्याच्या वोतान तुजी सावळी जातलो काळोखान तूं सांडल्यार धांवून येतलो वेंगेन म्हज्या मोगाचो आसरो दितलो तुज्या पासो तांबड्या कोळशार पासून हांव चलतलो
तुझी मोजी तोंड निर्मळ काळजां आयच्या दीस उरी जाल्या तुझी मोजी सोपलेली स्वप्नां सांगातांच्यात नासताय मुरगोटून तूं हासताय ओ म्हज्या मोगा वेगेन म्हाका दवरताय मोगान पोल्यार घास मारताय तूं म्हज्या मोगा सुर्याच्या वोतान तुजी सावळी जातलो काळोखान तूं सांडल्या रावून येतलो वेगेन म्हज्या मोगाचो आसरो दितलो तुज्या पासोन तांबड्या कोळशार पासून हांव चलतलो सुर्याच्या वोतान तुजी सावळी जातलो काळोखान तूं सांडल्या रावून येतलो वेगेन म्हज्या मोगाचो आसरो दितलो तुज्या पासोन तांबड्या कोळशार पासून हांव चलतलो चलतलो Feel the heat rising up. Let your body do the talking. One life, give it all you got. Hands up, let the rhythm flow. Turn it loud, let the whole world know. Let's dance till the beat drops. One life, one shot. Tonight we don't stop. Full of go. Banun kida kurlai go. Full of go. Ugi kida ka boss like go. Full of go. Banun kida kurlai go. Full of go. Ugi kida ka boss like go. Full of go. Ugi kida ka boss like